योकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. मडगांव पुलीस स्टेशनाची अवतिकाय बिकट जाल्या. कागाळ दिवप्यांक कागाळी दितना उबे रावपाक लेगीत सुवात ना अशी परिस्थिती जावन रावल्या. मडगांव स्टेशनाचेर येवपी कागाळी परत स्थानीक पुलीस स्टेशनाचेर धाडच्यो पडिल्ल्यान थंयच्या महिला विभागाकूय त्रास सोंसचो पडटा. पळयात. त्याच इमारतीत आनीक कार्यालय आशिल्ल्यान पुलीस स्टेशनाचेर जाग्याचो सामको उणाव भासता. पिडितांक तांच्यो तक्रारी नोंदोवपाक लेगीत थंय सुवात ना, जाका लागून हो चिंतेचो विशय जावन पडला. हेर भागांतल्यान आपल्यो तक्रारी घेवन येवपी पीडित बायलांक जागो नाशिल्ल्यान परत थळाव्या स्टेशनाचेर धाडचे पडिल्ल्यान ताचो त्रास थंयच्या महिला विभागाक जाता अशें तांणी सांगलें. ऐकात. यूज आसा हांगा इतलो स्टाफ आसा सगळे पळय आतां काय न्हू म्हणल्यार 5 का 6 PSI आसा, 1 PI आसा आनी हवालदारूय आसा. हे सगळे हांगासर दवरून हे फक्त वुमन सेल म्हणून दवरला. फक्त कावन्सिलींग करप, मोबायलांचे मॅटर आसा ते कावन्सिलींग करप आनी धाडप. एखादी बायल एक समज पोळ्यासून काणकोणसून जर हांगा येयली जाल्यार हांकां परत ते तांकां त्याच पुलीस स्टेशनार धाडचें पडटा. थोडीं बायलां अशीं आसा की तांकां दादल्यां कडेन पुलिसां कडेन उलोवपाचें आसना. ती बायलां आसतलीं म्हणून त्या बायलां कडेन उलोवंक सोदता. समज NGO कडेन उलोवंक सोदता जाल्यार हें जें पुलीस स्टेशन आसा खरें म्हणलें जाल्यार पणजे ज्या प्रमाणे पुलीस स्टेशन आसा पळय तशें हेंच हांगा बी अशें करपाचें. हें सावथाक जर एक पडटा आनी नॉर्थाक एक पडटा. आमचे पयलीं पासून सुद्दां NGOचे सगळ्यांची रिक्वेस्ट आसली की 2 आमकां पुलीस स्टेशन जाय, एक सावथाक आनी एक नॉर्थाक. हें बेश्टें सेल करून दवरला. इतले लाखांनी ह्या PSIंक पगार दिता पूण हांकां हांगा बसोवन दवरता. कितें हांचो उपयोग ना. आतां तुमी पळयला तो रूम एक व्हडलोसो आसलेलो. बायलां येता, बायलां वांगडा भुरगीं येता, तेंची जाणटी कोणी तरी येता जाल्यार बसपाक जागो ना. बसपाक जागो ना आनी हो धाकटोसो रूम आतां परत दिला. तो रूम आतां खाली करपाक लायला. हांगासर येता हांगासर मायना कुर्ताचे ऑफिसर जे ते मायना कुर्तरी गेला पूण मायना कुर्तरीचे थोडे वस्तू पळय आसा ते हांगाच आसा आनी ताका रावून रुमाक लोक आसा. प्रत्येकाने आपापले हे करूंक पळयता आनी हे बायलांचे सेल म्हणटकूय हांगा अशें केरूच नासलेल्या भशेन जाल्यार ही इतली PSI जाय कित्याक हांगासर. पण हांगा केसी घेतात केसी बेश्टी घेतात. मोबायलांची बायलेची जर कंप्लेन आसली कंप्लेन घेतात, मागीर कावन्सिलींग करता. हांवूय बी येता थंयसर तांकां समजून. पूण हांगा रेजिस्टर बी करपाक रजिस्टर करूंक मेळना. 151 सादें ताका 1-2 वरां हांगा बसोवन दवरूंक मेळना. जालें कशें करता. हे इतले PSI हांगा कित्याक दवरल्या? कसले गरजेत तर 6 PSI आनी 1 PI कितें व्हडलें झेत हें नाका जाल्लें. फायदो काय ना, काय फायदो ना हेतून. खरें म्हणजे जाल्यार गव्हर्मेंटांनी आतां DGन कितें धाकटेलें ल्हान भुरग्यांक दवरपाक लागून कितें रूम खाली कर म्हणून सांग. रूम खाली कर म्हणून जाल्यार येदो व्हडलो रूम तो खाली करपाचो आनी तें सामान तेंचे थंय आसल्यार कितें जातालें जाल्यार 24 वरां काय भुरगीं हांगा ल्हान येना आनी भुरगीं हाडटा ती कोणाची हाडटा? पुलिसांची हाडटली, SPची हाडटली, DGची हाडटली का रस्त्या वयली हाडटली भुरगीं? खंयची तरी तुमी भुरग्यांक हाडटली म्हणून काय हांगासर जी फॅमिली येता तेंच्या वांगडा भुरगीं येता तांकां बसोवपाक जाल्यार तो येदो व्हडलो रूम कित्याक जाय? जाल्यार आतां एक तर मडगांव महिला आनी बाल विकास कक्षाचें कामकाज वेवस्थीत नाशिल्ल्यान एक तो कायमस्वरुपी बंद करचो वा योग्य त्यो सुविधा उपलब्ध करून पूर्ण क्षमतेन तो कार्यान्वीत करचो अशी मागणी बालांचो एकवटची औदा विकासान केला. ऐकात. आमचे पुलीस स्टेशन खूब लाज आसा. तरी आसतना म्हाका दूख दिसता सांगपाक की 4 PSI पळय आसा, 1 PI, ASIs आसा 4 त्या भायर आनी कितलेच 4 हवालदार आसात. हवालदार आसा. हे सगळे गच हाफ ऑफ द पुलीस स्टेशनाचेर एकोमोडेट केल्ले आसा. दुसरो हाफ वेकेट जाल्लो मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशन शिफ्ट जावं तेन्ना. आमची सगळे मडगांवकारांची अपेक्षा आशिल्ली की तो भाग एम्प्टी जातरीत थंय फुल फ्लॅश आमचे विमेन पुलीस स्टेशन आसतले. त्या भायर आमचे पळय PSIs आसा मडगांवचे तांकां बसपाक आनी आयकपाक लोकांची कंप्लेंट्स वेवस्थीत पद्दतीन रूम आसतलो. मायना कुर्तोरींचो एअर कंडिशन रूम आशिल्लो. PSI बसताले थंय. जाल्यार हे आमचे मडगांवचे पळय भाव आसा, भयणी आसा पुलीस तांकां कितें जागो ना. एडमिनिस्ट्रेशन खंय फेल जाता. तुमी लक्ष घालतात काय कितें चल्लां तें? थोडे लोक व्हडले जागे घेवन आसा आनी PSI गच रूम. हांव सुद्दां वता थंय भुरग्यांची किंवा कोणाची कंप्लेन आसता ना जाल्यार थंय बसपाक जागो ना. कंप्लेनीक खंय बरो वतलो? सध्या मारगांव पुलीस स्टेशन आसा ते ना घर का ना घाट का जाले कडेन आसा. करेक्ट. ना घर का ना घाट का, ना मडगांवकार का ना केसी का, ना होल गोवा, साऊथ गोवा का. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत.
मडगांव पालिकेच्या बसकेत सोनसड्यावयल्या कोयराचो विशय बरोच गाजलो. पालिकेन कोयराचो विलो लावपाक कितें पावलां उबारल्यात तें फकत सांगलां, पूण हो कोयराचो विशय केन्ना सुटाव जातलो हाचेर पालिके कडेन कांयच जाप ना. जाल्यार विरोधकांनी पालिकेच्या घाळपणाचेर प्रस्न उपरासला. मार्चाचे 25 वेळ सोनसड्यावेल्या कोयर प्रकल्पाची वणट कोसळिल्ली. देखून ह्या विशयावेल्यान मडगांवचो नगराध्यक्ष लिंडन परेराक विरोधकांनी प्रश्नाचे बाण मारले. बसके उपरांत परेरान मिडियाक सांगलें की ही वणट दुरुस्त करपा खातीर तशेंच प्रकल्पांत ट्रान्सफॉर्मर बसोवपा खातीर तांच्यांनी पालिका संचालनालया कडेन 49 लाख रुपया मागल्यात. जाल्यार सोनसड्यावेल्या ओल्या कोयराचो प्रक्रिया करपा खातीर तांच्यांनी गोंय घन कोयर वेवस्थापनाक बरयलां. The first issue was regarding the collapse wall which took place on the 25th of March. Second issue was regarding that transformer which was not functioning due to electricity failure. आता कितें आहा, first issue आता आमी discussion घेतला that we have to write a letter to the DMA with a resolution asking for some finance for the repair of this wall. And दुसरें म्हणटा आता electricity ना थिंगा. Electricity now because the transformer thing चलना. आता ते चलपा इज कॉस्टिंग राउंड अबाउट 49 lakhs rupees एस्टिमेट केला होता रफली. तेन्ना म्हाका DMA कितें जाला, यू सेड अ प्रपोजल म्हणून. सो दीस वी रिक्वायर द रेजोल्युशन. सो एज आमी रेजोल्युशन पास केला एंड वी आर गोइंग टू राइट टू द DMA फॉर आस्किंग फॉर 49 lakhs थ्रू 14 फायनान्स. सो वेट वेस्ट आता वी हॅव टू रिमूव इट आउट. आनी तिका लिमिटेशन तिका सॉल्व करता पळय वी आर रिटन लेटर टू Goa Solid Waste Management Corporation Davidson. So he has agreed. There's one agency there. So he will be writing to the agency and in that coming to work with that. Finance, from where you get this finance to treat the 15,000? From the 15th finance. 15 finance. So again you require approval from the DMA, right? Yes, that's why we are writing to So the DMA. everything will be done after the approval. After the approval. Engineer tells the chairperson the machinery is working and now you're saying that this was not working. No, that but only we shows- were in the estimate that the machinery was functioning. No, that but only shows that you all do not know anything about Anything this. about the plant and all. No, You are that, just lying to us. Because if it was working, 15,000 would not have been there no inside. what they do, they use that proclaim and they just shift wet waste. So you are not aware about anything. What was going on there? I was aware of that, but sometimes there's a machinery is paid and then they using the proclaim. Chairperson. I'm not lying anything. सोनसड्यावेल्या कोयराचो विलो लावपा खातीर 9 कोटी खर्च केल्यात. पूण हो प्रश्न सुटावो जावंक नाशिल्ल्यान पालिका आनीक पयसो मोडपाक सोदता. कंत्राटदार आपलें काम सारकें करिनात आनी पालिका तांचेर कांयच कारवाय करिना असो आरोप विरोधकांनी केला. आज मिटींग एक प्रूव जालें. इनफॅक्ट आमी इतले दीस बोब मारताले की सेग्रिगेशन वेस्ट जायना, जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहा ते काम सारकें करना आनी एवरी टायम आमकां कावंटर करप की आमी कितें उलयतात म्हण. पूण आतां स्वताच तांकां एडमीट करचें पडलें जेन्ना कावन्सिलरांनी प्रश्न केलो की सेग्रिगेशन कित्याक जावना आनी ते मिक्स्ड वेस्ट थिंग कित्याक पावता म्हण. ताणीच सांगलें की फायनली तें थिंग वचून मिक्स जाता म्हण सगलें. सो इतली कोटी मोडून 9 कोटी सुमार जाले. आतां फाटलीं 2 वर्सां 9 crores ह्या म्युन्सिपालिटींतल्यान ह्या एजन्सीक गेले आनी पूण तेजो कांयच आमकां फोड मेळना. आनी लास्टाक आतां हे 15,000 टन्स आहा म्हणटा ते भितर वेस्ट जो आसा तो ट्रिटमेंट करपाक आनीक 3 कोटी सुमार लागतले म्हण ते दाखयतात. सेकंडली इवन जो कॉन्ट्रॅक्टाचेर हें आसा जॉब आसा दॅट इज स्विपींग, एरिया स्विपींग करपाचें, गटर्स क्लीन करपाचें, तें सुद्दां कांयच करना म्हण एडमीट जाता. 4-8 वरां जी स्पेसिफायड ड्युटी आसा ती करनासतना ते वर्कर फक्त 4 वरां ड्युटी करतात आनी आमचे म्युन्सिपालिटीचे जे ऑफिशियल्स आहा ते तांचे बील सर्टिफाय करून तांकां म्हयन्या 30 लाख क्लियर करून दितात. म्हळ्यार इतले सगळे हे अंदाजून कारभार चल्लो आसा, कोणाकूय पडना. They take councillor for the right. That is, there is no problem at all. It is no, everybody, of course, they say everybody knows that they take the councillor for granted. But in my case, they reply me, but they have no guts to tell me something wrong because I know in earlier I take the information. So this is the place where they are stuck up. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो.
मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान काल बजेट सादर केले. पळयात बजेटाचे कांय म्हत्वाचे मुद्दे.
मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आदल्याच अर्थसंकल्पाची प्रवृत्ती अंदूच्या अर्थसंकल्पात केला. विरोधी काँग्रेसीन नव्या भाजप सरकाराच्या अर्थसंकल्पाचेर टिका केल्या. जाल्यार भाजप म्हणटा सगळ्यात सामावून घेवपी हो अर्थसंकल्प. एका घराब्यांक 3 फुकट सिलिंडर ही भाजपाच्या जाहीरनाम्यांतली घोषणा ह्या अर्थसंकल्पात मांडल्या. गोंयकारांचेर कसलोच कर लायनासतना मांडलेलो हो अर्थसंकल्प सर्वसामान्य जनतेक थाकाय दिता. शेतकार, विद्यार्थी आनी सरकारी कर्मचाऱ्यांक थाकाय दिवपी हो अर्थसंकल्प. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट टानावडेन म्हटला. एक बऱ्या तरेची बजेट ही बजेट करता आसतना खंयच्याच सॅक्टरा भितर एक्स्ट्रा टॅक्स किंवा एडिशनल बर्डन अशें न घालता केल्ली बजेट आसा आनी ताका लागून हांव बजेट वेलकम करता, अभिनंदन करता डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें. आनी एक 24,467 रुपयांची करोड 24,467 करोड ही बजेट मांडलेली आसा. तेजे भितर बरेचशे वेगवेगळ्या सॅक्टरा भितर तांच्यांनी जे प्रोविजन केल्लें आसा की वेगवेगळ्या सॅक्टराक तांच्यांनी तेचें कशें बेनिफीट दिवपाक शकता हे तांच्यांनी मॅक्सिमम तातूंतल्यान प्रयत्न केल्लो आसा. शेतकरी जो आसा त्या शेतकऱ्याक 3 लाख रुपयाचें लोन 0% इंट्रस्टाचेर दिवप अशी ह्या हाच्या भितर तरतूद आसा. कारण स्टुडंट जे आसात तांकां लागून आज आमी पळयतात कारण कॉम्प्युटर हे सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा आनी ताका लागून सगळे कॉम्प्युटर लॅब जे आसात ते अपग्रेडेशन ऑफ कॉम्प्युटर लॅब करपाक लागून ताकाय तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर प्रोविजन दवरलेलें आसा. ते करता आसतना टिचर ज्या भागान कॉम्प्युटराच्या सॅक्टरा भितर जर तांकां कॉम्प्युटर टिचर जाय जाल्यार ती रिक्रुटमेंट करपाकूय जाय हें तांच्यांनी आज सांगिल्लें आसा. की आफ्टर 50 जातकच बऱ्याच जाणांक दिसता की आपण VRS घेवं जाय म्हणून. पण VRS स्कीम आसतकच तांकां घेवपशी दिसता पूण एखादी जर स्कीम नासत जाल्यार ताका रिजिग्नेशन दिवन भायर सरचें पडटा. आनी ताका लागून एखादें जर समजा हांच्यांनी रिजिग्नेशन VRS स्कीम केली जाल्यार तितले नवीन एम्प्लॉई जे आसा ते भरपाक मेळटात आनी ताका लागून ती एक स्कीम VRS स्कीम गव्हर्मेंट सर्वंटाक लागून ती तांच्यांनी इम्प्लिमेंट करप तेचें प्रोविजन ह्या बजेटा भितर दवरिल्लें आसा. की गोंयच्या लोकांक लागून 3 सिलिंडर जे आसात ते फुकट दिवप म्हणून ते तांच्यांनी अनाउन्समेंट केल्ली. आज सुद्दां बजेटा भितर तांच्यांनी तेचें प्रोविजन जें आसा ताका लागून लागणारे खर्च जो आसा तें प्रोविजन तांच्यांनी ह्या बजेटान केल्लें आसा. हेल्थ सॅक्टरा भितर तांच्यांनी बजेट 12.5% वाडोवन दिल्लें आसा आनी हातूंतल्यान एक खास म्हणल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा त्या हॉस्पिटलाक कार्डियॅक कॅथ लॅब जें आसा तें सुरू करप अशें आज तांच्यांनी आपल्या बजेट भाशणांत उलयता आसतना केल्लें आसा आनी ताका लागून एक वेगळो प्रोविजन जें आसा पयशांचें तें तांच्यांनी दवरिल्लें आसा. फाटल्या 2021-22 अर्थसंकल्पांतल्या 44% कामांची हेर गजालींची अंमलबजावणी जाल्या पूण 56% अर्थसंकल्पाची अंमलबजावणी जावची आसा. राज्यपालांचें अभिभाशण आनी मुख्यमंत्र्याचें अर्थसंकल्पांतलें भाशण लागसार सामकेंच आसा. ह्या अर्थसंकल्पांत कसल्योच येवजण्यो आनी प्रकल्पांचो समावेश ना असो आरोप काँग्रेसीचो वरिश्ठ फुडारी दिगंबर कामतीन केला. बजेट स्पीची भितर टोटल अनाउन्समेंट्स वर 252. तातूंतले 111 अनाउन्समेंट हॅव बीन इम्प्लिमेंटेड म्हणजे 44% ऑफ द टोटल अनाउन्समेंट्स हॅव बीन फुलफिल्ड. That means 56% of the announcements have not been fulfilled. This is the ground reality. आणि budget overall जर सगळें पळयलें जाल्यार budget is a mixture of all the earlier budgets. पयलींच्या बजेटाच्यो थोडे पॉयंट्स काडून ज्यो स्किमी डिक्लेअर केल्ल्यो त्योच डिक्लेअर परती केल्या. त्यो स्किमीचें नांव मातशें कितें बदलना तांकां आनी अशे तरेन गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी आनी संदीप कामुलकार. धारगळ पेडणेच्या श्री शांतादुर्गा संस्थानाचो शिगमो नेटान चल्ला. विशेष म्हटल्यार ह्या उत्सवात दर्जेदार अशी नाटकां पळोवपाची संद लोकांक मेळटा. कितलींशींच वर्सां संस्थानान ही परंपरा चालू दवरल्या. 1 एप्रिलाक 33वा गुलाल उत्सव जावपाचो आसा. धारगळ पेडणेच्या देऊळवाड्या वयले श्री शांतादुर्गा संस्थानान 1797 वर्सा बांदिल्लें श्री शांतादुर्गेचें पोरणें भव्य अशें देवूळ पळोवपाक मेळटा. ह्या देवस्थानात आदल्या तेंपा सावन राखून दवरिल्ल्यो सांस्कृतीक आनी कलात्मक स्मृती पळोवपाक मेळटात. आयतारच्यान नाटकांक सुरवात जाल्या. मंगळारा म्हापशेचें महारुद्र प्रासादीक संगीत नाटक मंडळीन याचसाठी केला होता अट्टहास हें नाटक सादर केलें. परतून हें नाटक हनुमान जयंतीच्या निमतान म्हापशा 15 तारखेक पळोवपाक मेळटलें. हनुमान नाट्यघरांतय उत्सवा निमतान दर्जेदार नाटकांची मेजवानी मेळटा. पण पाण्याकडे तासन तास बघायला मला मात्र फार आवड. मग पाण्याकडे तासन तास बघण्याचं अर्जंट काम आहे वाटतं. ठेव, मला एका कॉम्पिटिशनसाठी एक लँडस्केप पाठवायची आहे. नाही, त्याचं उत्तर मी मगाशीच दिलंय.
एक्सक्यूज मी इन्स्पेक्टर, माझ्या बोटाला जखम झाली आहे म्हणून मी आत्तापासून वाचू नाही शकतो. आणखी कोणी होता? हो, हे जयवंतराव होते की? हो साहेब, मी होतो इथे. यापुढे सांगणाऱ्या हकीकतेवर कदाचित तुमचा विश्वास बसणार नाही. गोवा 365 खातीर धारगळच्यान जवाहर बर्वे. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.